आमको बारा पन्ना कॉल ये कि रेव पड़े मनो सावडे पुला कड़े हमें रोकड़ो टर्न आउट के रेव पड़े ती एक वीस मीटर भर पड़े लंबे आनी कोणी कॅज्युलिटी एक्सिडेंट बी कितें जाला हांगा तशें आमकां तशें कांय खबर मेळना आमकां आतां कितले मिनटां जाले तुमी हें काम करता आतां 20 मिनटां आमी काम करताय 15 मिनटां जाली आयज आमी सावड्ड्या वाठारांत आसा आनी तुमी पळयता तशी रस्त्याची दुर्दशा जाता रातच्या टायमार हांगा रेवेच्यो गाडयो अशी धांवता पुलिसाच्या दोळ्यार धुल्ल आयिल्लो आसा कितलेशे बॅरिकेड आसता पूण एकूय पुलीस ह्यो गाडयो हाडयना पळयात हे लोकांक कितले त्रास हांगच्यान भोगपा पडटा ते तशेंच फायर ब्रिगेडीक पळय आतां जवळ जवळ फायर ब्रिगेडीचे मनीस जवळ जवळ हांगा अर्दवर काम करता आनी अर्द ट्रक तरी रेव हांगा पडून हो ट्रक काल राती ना जाला आनी करता कोण आनी भोगता कोण ही परिस्थिती आयज सावड्डेच्या तुमकां पळोवपाक मेळटा पळयात हो जर आयज रोड नाशिल्लो जाल्यार हांगा येरादारी करपाक त्रास जाता आशिल्ले आनी ह्या सायडीच्यान येरादारी करपाक मेळना आशिल्ली सो त्या खातीर प्लीज जे कोण ऑफिशियल अधिकारी आसा फ्लायींग स्कॉड आसा इलेक्शनाचो टायम चालू आसा सगळ्या कडेन मागता रातचे ज्यो रेवेच्यो गाडी कुडचड्या वयल्यान सावड्डे वयल्यान धांवतात तांकां आडोवन तांकां तालांव दिवचो अशी लोकलाची मागणी आसा फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर सावड्डे